Residents in Porvorim crowded the Water Resources Department, where they interrogated the worker who keeps track of water release on a register book. They have alleged that the register book, which is updated whenever water is released from tanks, is filled with false timings. Residents have been suffering from water crunch from the past 4 days. आज तुका उदक ना म्हणून तुवें कशें सांगलें काल तुवें 1.5 वरां सोडलें म्हणून सांगलें एक वर बरयला ते सांगला हांव नसलो न्हू राती ते 1.5 वरां कित्याक आमी सोगले टँकर आमचे टँकर आमी भरला ते 1.5 वरां येवंक ना एक वर 15 ते सांगला सकाळी 15 मिनिटं आले 15 मिनिटं गेले सकाळी तुमची लाईन तुमचे लाईन सापडले तुमचे लाईन सापडले तुमचे आमचे हाऊसिंग बोर्ड आम्ही म्हणजे मिनिस्टराचे म्हणून आमकां उदक ना कितें आसा दिस इज वी वॉन्ट येस्टरडे कालचे तुमचे नंबर सोड मरे मार्केट नंबर टायमिंग बरोबर पडटा ना आमचे कॉलनीचे खंय चलता तुमच्या हावजिंग बोर्ड हे 9:15 ते 10:15 म्हणटा पण ते लोक म्हणतात सोडूंक ना म्हणून तितलो टायम सकाळी ताका विचारलेलें आनी एक वर सोडला हे फुटी बरोव नाका हांवें येयक विचारलेलें हें तूं पळयतलो रिकॉर्डाचेर उलयतलो तूं फिजिकली येवन पळय म्हणून तितलेच बरय हे एक वर कित्याक बरयता तुमी तूं म्हाका सांग एकूच म्हाका सांग की हांगरसून उदक आमचे कडेन पावपाक कितकी मिनटां लागतली तूंच म्हाका सांग कितकी हांगरसून तुमचे सोडटा न्हू वाल ती वाल सोडून कितके मिनटांनी 20-25 मिनटां लागतली उदक पावपाक आता तुवें सोडला आनी 5 मिनटान पावले मरे आमकां पावले तुमकां आनी कितें 5 मिनटान 5 मिनटान बंद नॉट अ टेक्निकल हांव तुका म्हणटा कितें तोहे जाल्यार आमकां सोडीत नाका हेतून आतां आयज सोडले पळय असले ते सोडले रे पूण बरोवंक ना नॉट सप्लाय बरय म्हण तुवें बरोवन तूं मागीर बरोवपाचो आयज तूं आतां जेवपाक गेला न्हू तेन्नाच बरयल्या न्हू सप्लाय ना न्हू हे आता बरयले मरे तुका ब्लेम करिना ना म्हाका तशें काय ना रे पयलींच आमी सांगून गेल्ले तुका आमी ब्लेम म्हाका ना रे आमी कितें तूं कितले सोडटा पळय 10 मिनटां 10 मिनटांच बरें तूं उदक मॅन्युफॅक्चर करता ना तोय 10 मिनटां जाल्यार 10 मिनटां बरें आनी हे सुद्दां आमकां तूं रिकॉर्ड मागता म्हणून लागला तूं रिकॉर्ड हो बुकाचेर बरयता तुमी तो सारको आसा काय ना व्हेरीफाय कोण करता कोणूच करिना तेच ताका ताका हांवें सांगलें फिजिकली येवन पळयात तुमी म्हणून तेन्ना तुका पळयता कितको सोडटा आनी कितके उदीक भरता ते चलता टँकर बरें आमकां बरें दोन सकाळी आनी आतां कितलो वेळ सोडले रे ना उदकच ना प्रायमच सप्लाय जाला ना म्हणे मील बरें बरय जालो कितके जाले आतां उदक टँकर तो 4 दिसांनी येता फाल्यां सकाळी मेळटलो टँकर कालचे जाले रे आतां उदक काय उदक ना उदक ना कितले दीस जाले उदक ना उदक आयजच लीप ना न्हू नाल्यार अर्दे वार एक वार सोडटाले न्हू हां आजूच येवंक ना काल आशिल्ले काल आयची काल कितलो टायम सोडले सारकें सांग अरे एक वार एक वार बरय काल 10 ते 15 मिनटां सोडला बुकार बरयता आसतना एक वर 2 वरां बरयता आनी सोडटा आमकां 15 मिनटां ते बूक हाडया आमचे ते टँकर हाड कितें बरयला हितून that timing no they write a timing this वयर येयला दाखय पळय this टँकराचे ओपन वयर येयला मरे तो बूक वयर आसा रे आमचो रमेश वयलो बूक लेवल बूक हाड
तुमकां इंजिनियरान बी कितें सांगूंक ना आयज उदक बी येतलें बी अशें कांयच सांगूंक ना? हांव आतां कशें सांगू? गव्हर्नमेंट ऑफिस आहा थंय कोण रवाना केला ऑफिस टायमार फक्त लास्ट सोडप लास्ट दिसभर लास्ट डायरेक्ट केला असेंब्ली उदक कित्याक जाय पळय आतां तुमकां सांगता एक सांगला आतां वयतलो हें एप्लिकेशन बरोवन दितलो मरे आनी सोमते सू मोटो पेटिशन घालतलो आनी ह्या खोर्जुयेकाराक भोगूंक लायतलो ना का अंदर म्हाजें हें इतके सगळ्या हजरी सांगता सू मोटो पेटिशन फायल करतलो कशें करतलो तें मागीर तुका शिकयता तुका शिकयना रे तुजें उलयना त्या शिवाय मागीर उलय रे साहेबा कडेन. अरे साहेबा कडेन लास्ट सोडटा काय लास्ट सोडटा तेच ते माझे हांवें एक सुद्दां सजेशन कितें केलें 5 वाल आहा तुका 5 वाल आहा न्हू तुम्ही जाणा ह्या लास्ट वालाक सोडटा आसतना उदक उरना दुसरे कडेन सुबेत आहा तांकां 2 वरां सोडटा 2 वरांचे 5च पळय 5 मिनटां जावं 6 मिनटां तेंची कॅन्सील कर 4 वालाचे 24 मिनटां तुवें हांगर पळय 20 मिनटां सोडटा ती एक 45 मिनिट्स तरी येतलें उदक. हांवें ताका आनीक हे दिलें मातशें लागीं या हय कितें प्रॉब्लम आसा तुमच्या कॉलनीन कितें चल्लां? आमच्या कॉलनीन प्रॉब्लम म्हणजे आमकां उदक येयना एक जालो आनी आमकां उदक सोडटा 10-15 मिनटां कितें सोडटा पळय ते हांगा ते इट इज नॉट सफिशियंट वन थिंग एंड वन मोर थिंग दे आर रायटिंग समथींग एल्स ओनली इन द बुक दे आर नॉट कोऑपरेटिंग विथ अस दे आर इन्फॉर्मिंग अस गो टू द ऑफिस. आतां रिजन कितें दिला उदक कित्याक येवंक ना म्हणून? that reason they are not given us म्हणजे आमकां वयल्यान उदक येवना. रजिस्टर बुकार मेन्शन केल्ल्या प्रमाणे तुमकां काल 1 वर उदक सोडलेलें हाचेर तुमी कितें सांगतले? ना फिजिकली ते आमकां उदक ओनली येवना. 15 to 20 minutes max. तर तुमी कितें सांगतले ही जी सरकारी यंत्रणेची आडमुठे धरून आसा कितें सांगतले तुमी हाचेर? आज मोठे धरण आहा ते म्हणटा ते फर्स्ट पयले रिस्पॉन्सिबल एई कितेंच एक्शन घेना जावं जेई आहा ते कितेंच एक्शन घेना हेजेर. No, not only not taking action, they don't know. They are not aware. They are not They coming. are very much aware of it, but they don't want have to any come. responsibility. Higher authority should give some such a responsible person to see whether the people are satisfied with the water supplying by the PWD or not. Whether they are leaving us proper in time. तुम्ही प्रयत्न केले हायर ऑथॉरिटी कडे उलोवपाचे बी प्रयत्न हांवें केले? केलें न्हू एक फुड्यान गेला हां कितें सांगले ताणें? तो आपूण पळयता म्हणून सांगता. He has, काय ना he has given assurance. एश्युरन्स दिला आपूण पळयता उदक खंय आहा कितें. कोण तो? कोण बोरकार बोरकर. हे खोर्जुयेकार हांगार आसा पळय तो सुपरवायझर ताका 70 फावटी सांगला एकदां न्हू आं पळय तो विटनस होतो आसतलो कितकेच फावटी येवन सांगता हांव पूण आयकता कोण आयकना रिस्पॉन्सिबिलिटीच घेयना. हे सजेशन हांवें केलां तें तांकां केन्ना सजेशन केल्लें कोणाचेच त्रास जावचे ना म्हणून. And if you write there is no water, they are saying we are supplying this tanker. But tanker fellow will come after 4-5 days. He is also not coming in time. It is of no use. Writing on the book, there is no water. They are saying that we are supplying tanker, you don't worry. But tanker will come 3-4, after 3 days, 4 days, according to his convenience. It is not use for us. तुमकां कितें प्रॉब्लम आसा? तुमकां उदक आमकां आयलें? बी 1-4 दीस जाले उदक येवना. कितले दीस? 4 दीस जाले. 4 दीस तुमी ओगी? एक 15-20 मिनटां येता आनी वता हां आनी मागीर उदकच ना. कितें कोणा कडेन उलयला तुमी ना ह्या आमी संदर्भात? कोणाकडेन वचून आं आनी कितें कितें त्रास सोंसचे पडटा आतां 4 आतां दीस? उदक ना आतां आमकां सगळें धांवचें पडटा शेजाऱ्यां कडेन मागपाक. सर काय कितें सांगतले तुमी ह्या सगळ्या प्रकारान? रायट नाव आम्ही प्रायव्हेट टँकर डिपेंड आला तर लास्ट 2-3 आम्ही 2 प्रायव्हेट टँकर हाडले आमच्या पॉकेटांतल्यान पयशे दिवन प्रायव्हेट टँकर हाडटा पण दॅट इज नॉट अफोर्डेबल. 700 रुपये एक टँकर घेता. And it is not question of 700 rupees. Thing will come to know at the night there is no water. Night. That time the tanker fellow won't come. He is coming next day. That too after 10 o'clock.
It's very difficult. Housing. After paying that money also to the tanker to bring water, he comes after 10 o'clock in the morning. And we come to know only at the night, after 10 o'clock. After 10 o'clock at night, that PWD supply is not there, water supply is not there. It is very difficult. If they say that, Baba, if they put in the paper, there is no water for 7 days or 10 days, 15 days, 1 month, we can arrange. We can pay, we can collect the money from the people, and we can bring the tanker in time. आम्ही ज्या बिल्डिंगेन रावता थंय टोटल 32 फ्लॅट आहात. 32 फ्लॅटान फॅमिली आहात आणि थंय उदक शॉर्टेज आसता आणि सायडीची जी बिल्डिंग आसता ज्या बिल्डिंगेन गव्हर्नमेंट ऑफिसां चलता जावं थंय अक्षरशः ओवरफ्लो जायत आसता उदक आणि ज्या जाग्यार फॅमिली रावता थंय उदक पिवपाक आमकां अक्षरशः अशे त्रास काडचे पडटा.